would welcome me. I was lost, but He brought me in. Oh, His love for me. Oh, His love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, He has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. I am chosen, not forsaken. I am who You say I am. You are for me, not against me. I am who You say I am. I am chosen, not forsaken. I am who You say I am. You are for me, not against me. I am who You say I am. I am who You say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I मोगाच्यानो आज आमकां सर्वांक संतोषचो दीस प्रत्येक रितीन वरच्या दाबाचो दीस कित्याक म्हळ्यार आज जेरोनाच्या काळजांत जेजू आयला. वय जेरोन आमकां सर्वांक मोगाचो भुरगो आनी कालच्या दिसा ताणें पवित्र कुंभार जेजूक ताणें सेवला आसता ताच्या संतोशान वांटेली जावंक हांगासर आयल्या तुमकां सर्वांक आयच्या दिसाचे उल्हास हांव पाठयतां. भोव सुबीत सुंदर वेदी हांगासर तयार जाल्या आनी ही वेदी सोबोंकू ह्या वेदीचेर मुखेल सैरय तयार जाल्यात. ते जावन आसात जॉसी डिकुन्ना आनी कुटुंब ताचे पूत जेरोन जेविस आनी जेडन बराबर हांगासर ह्या वेदीचेर येता आसतना सर्वांनी बसले कडटन्स ताळ्यांच्या आवाजान तांकां ह्या वेदीचेर तुमी स्वागत करूंक हांव उलो दितां. ओवर टू डीजे फल्स हांगासर जॉसी डिकुन्ना कुटुंब. Wave your hands and come, wave your hands. Slow motion arrived pura. So I would like to talk to Jeron. हांव इंग्लिशान उलयता सरता ताचे कडेन कित्याक म्हळ्यार म्हजो काजीन तो. सो खंय मायक दिता कपडे. सो जेरोन आज कितल्या वरां उठलोय तूं? उडा सागी कोणें उठयलें तुका आज? तो चिंता येता कोणें उठयलें म्हूण आनी उडास न्हू ताका ग्रॅनीन उठयलें की ओके. काल तो आज पिक्कू मस्त पोखरीपणा इल्लें उणें केलां. पोखरी करना म्हूण हांव पोखरी करता पूण पोखरीपणा उणी जाल्यान कित्याक म्हळ्यार इसारल्यार म्हणटा म्हज्या काळजान जेजू आयला. आज आसतना हांव बरो भुरगो फुल्ल सिरियस. पोखरी करना म्हूण हांव करता इल्लें पूण मस्त उणी जाल्यान पोखरीपणा. सो जेरोन हाव आर यू फिलींग टुडे? हळे म्हळें न्ही व्हेरी जॉयफूल एंड जिजस इन माय हार्ट. हांवें शिकोवन दिवना तें व्हेरी जॉयफूल. सो वय आसतना जेरोन मस्त बरो भुरगो जाता म्हण ताणें आमकां भास दिल्या आनी कालच्या दिसा जेजूक ताणें सेवलें आसता ताच्या तोंडार काल तान फुल्ल हांसोच आनी त्याच बरोबर ताच्या कुटुंबान ती हांसोत हांगासर फुल्ल्यात म्हूण हांव चिंतां. पयल्यान पयलें हांव स्वागत करूंक आशितां. देखून तुमी बसा. हांगासर जमल्ल्या सर्वांक एका सुत्रान स्वागत करूंक आशितां. पयल्यान पयलें आमचे सगळे आसात मस्त पाद्र्याप हांगासर दिसतात. आमच्या कुटुंबाच्या मोगान आमच्या कुटुंबाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या सर पाद्र्यापांक कोणाचें नांव काडना सर्वांक एका सुत्रान हांव स्वागत करतां. जोरान ताळयांचो आवाज
सर आमच्या पाद्रापा देव बरें करूं तुमकां. तशेंच हांव स्वागत म्हणटा आमचे सगळे आसात सिस्टर्स आसात दुसऱ्या दुसऱ्या कॉवेंताची दुसऱ्या मेळाची सिस्टर्स आसात. आमच्या कुटुंबाच्या वयर मोग दवरून आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या सर सिस्टरांक आमी स्वागत करता. जोरान ताळयांचो आवाज सिस्टरांक. तशेंच हांव स्वागत करूंक आशेता आमच्या फिरगतीचे उपाध्यक्ष हांगासर आसात गौडीक मंडळीचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी आनी आमचे गुरकार मनेस्त लिओ तशेंच मनेस्त जेराल्ड तुमकांय आमच्या कुटुंबा तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. एकान एक उबे रावचें जोरान ताळयो पेटा तांकां. तशेंच सर वाड्याकारांकी हांव स्वागत म्हणटा आसतना आमच्या सैर्या धैर्यांक उडास काडना जाल्यार आज सूख जाता. आमचें कुटुंब व्हडलें भिरें आमचें आनी ह्या वखदां आयच्या ह्या संतोशाच्या दिसा जोरानाच्या संतोशान वाटेली जावंक आयिल्ल्या सर सैर्या धैर्यांक इश्टामंत्रांक पयशिल्ल्या लागशिल्ल्यान आयिल्ल्या सर मोगाच्यांक जोस्ती टिकुना आनी ताच्या कुटुंबा तर्फेन मानासो गनासो स्वागत म्हणटा. तुमकांच एक जोरान ताळयो. येस. आनी हांगासर एक सांकेतीक रितीन आमी स्वागत करूंक आशेता तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन आमचो वाड्याचो गुरकार आसा मनेस्त लिओ तुवें मुखार येवचें आनी कुटुंबा तर्फेन पानपोड उदकाचो मान तुवें घेवचो. जोरान ताळयांचो आवाज. सर्वांक स्वागत आमी आशेता. देव बरें करूं गुरकारामाक. तुमकां सोमेस्तांक जोरानाच्या ह्या कुंभकाराच्या ह्या संदर्भार सोमेस्तांक पाण पडो उदक मेळ्ळें म्हूण चिंता. देव बरें करूं म्हणटात का. देव बरें करूं. आज तुमचे लागीं एक कितें उलोवं म्हळ्यार सगळ्यांनी ताळयो मात जबरदस्त पेटीचे आज. डॉक्टरान म्हळां म्हजो एकलो फ्रेंड डॉक्टर आसा कितले ताळयो आमी पेट्टा गी तितले आमचे बॉडीक एक्सरसायज जाता. ओके वायट ब्लड सेल्स सडटात खंय आमच्या बॉडीन देखून जाता इतले ताळयो पेटा आनी आयच्या दिसाच्या संतोशान तुमी वाटेले जायचे म्हणून तुमचे लागीं हांव उलो दितां. सो खंयचेय कार्य आमी सुरवात करचे तर देवाची ससाई मजत आमकां गरजेची जावन आसा. आनी ह्या वखदां हांव उलो दितां वाड्याचो गुरकार तशेंच फादर विल्फ्रेड तुमी मुखार येवचें आनी हांगासर आयच्या दिसाची मागण्या विधी तुमी चलोवन रोवंक हांव तुमचे लागीं उलो दितां. सर्वांनी एक घडीभर उबें रावचें. गुरकाराम लिओ तशेंच पंगड आनी तशेंच फादर विल्फ्रेड तुमकां हांव उलो दितां. ही ल्हानशी मागण्या विधी तुमी चलोवन व्हरचें. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गे कानान तुझ्या कापसलोय खळकान कराता तुवें निवलाय अपरिमित मोगान तुवें ताका सांबाळलाय. कैता काळीस मोजे सोमिया सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्वय रसना घेत साक्ष सोमिया व्हडा वैभवान तुझ्या. सर्गचरणी उल्हास पाव कित्या जकातून फावो जाले तो आपणे सांगले बरी जीवन सला आमा पसो ते भलायके माग संतोषाने उल्हास पावकार मरे कित्या सुमी करोस जीवन जाला. माग या ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जिसो क्रिस्ताच्या जीवनपणावर मे संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या मे हांवकार मरी मरी पा ससाच्या जिनी येसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी तुजे लेग मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरी पात आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनंद बापा आनी पुत्रान पवित्र आत्म्याक आनंद बापा आनी पुत्रान पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बड्या म्हज्या रखण्याक सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राज सांबाळ चलय आमेन. सशनाचो विशय ती तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पांकोवन दी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन. सर्वस्परा बापा ह्या संवसारांतल्या पातकाचो काळोख धांवडावन तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलोय. मनीस जाल्लो तुजो पूत जेजू उजवाड आसो आनी पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखांतर आमचे मदें आसा म्हणून आमी वळखता.
आज तुज्या नांवान एकठांय जाल्ल्या आमकां तुजो संदेश घेवं आनी आमच्या काळजाची गुंडायेतावन मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मा आमची काळजां आयती कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफत. आतां देवाचें उतर आयकुया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदेंच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदेंच थान येवचो ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सत मानिनात. बापान म्हजे अधीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतालें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदेंच पयस करिसो ना. कित्याक हांव सर्गींत थावन देंवून आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये, बगार निमाणे दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयचें म्हूण. पुताक देखतल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळा जय, हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्त. थोडो वेळ तुमी बसयेत. मोगाच्यानो, आयचें हें एक कार्य, एका रितीन विशेष कार्य आनी तडेपोटी तुमच्या मोतीन एक सवाल उदेता जावं की पुरो. मोर्नाच्या मिसा दिसा कुमगाराचो संभ्रम घे म्हूण दोनी कार्य एकानंतर सुदारसूचें गे. म्हाका उत्तर तुमच्या मदीं सवाल आयल्यार गे पूण ती सवाल इंडियन फिलॉसॉफी तत्वशास्त्र म्हणटात पूर्व पक्ष सिद्धांत. म्हळ्यार आनेकाच्या मतीन कितें येता पळय तें पयल्यांत तूं समजून घे आनी ताका जाप दे म्हणून. पूर्व पक्ष सिद्धांत देखून हांवें ती सवालां घडलीं म्हज्या मतींत तुमच्या मतींत उदेवच्या पयलें. आयल्यान जाल्यार भोव बरें, येना जाल्यार शार बरें. म्हाका कितें मोगता घेवन सांगल्यार आजकाल फंक्शनां करूंक कारणां सोदतात. उठल्या बसल्याक फंक्शनां करचीं आनी एक तोडे लाग पिठो करचें आनी उडोवचें. ती आयची मेजेस्की. कारणां खंय तावन कशें उद येता देव जाणा. एक फंक्शन करचें जाल्यार कितले कश्ट आसात आनी कितले कश्ट आसले पयले. आतां थोड्या कडेन जायतो दोडो आसा, कसोय पिठो करचो, कसो पिठो करचो म्हणलें वाटो सुद्दां काडची, ती एक संस्कृती आसा. कितें जावं उरलें तुमकां सोडटा हांव. ह्या आयच्या दिसांत मात्र म्हाका ही दोनी कार्य सांगाता घाल्लीं आनी तूं इतलो अपुर्बायसो संबंद आसा, अपुर्बायसो गांस आनी बांद आसा. एका कुशीन आमच्या जेरोन क्रिस्तान जेजूक घेतला आनी रिचीक जेजून घेतला. एका वर्सा आदीं ह्या कुटुंबांतल्या दादल्याक जेजून घेतलो. पूण खालच्या दिसा ह्या कुटुंबांतल्या एका धाकट्या बाळान जेजूक घेतलो. अपुर्बायचो संबंद न्हय गे. आनी जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो जेजू कालच्या दिसा जेरनाच्या काळजांत आयलो आनी थंयसर रावता. आनी सगळें जिवीतभर जेजूक तवळ तवळ कुमगाराच्या सक्रमताद्वारे सेवल्लो रिची ताका आतां जेजूनच घेतला. कित्याक जेजून म्हळें, जो कोण म्हाका खाता आनी कोण म्हाका म्हजे सरशी येता ताका हांव निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो म्हूण. तो जिविताचो उंडो जेजू कशें आमचें दिसपडतें आत्मीक खाण जावन आमकां तो येता आनी मेळटा,
तो जेजू शेकी निमाणे दिसा आमकां जिवंत उठयता आनी हे दोनी संगती दोनी अजापां ह्या कुटुंबांत घडल्यांत आनी ती आज आमी संभ्रमता जेजूक घेवचें जेरनान आनी जेजून घेवचें रिचीक तर देवाचें उतर आयकल्ले आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत पवित्र सक्रामेंतांतय जेजू जिविताच्या उंड्यांतय आमचो भावार्थ आमी सोडोया आनी जेजू सरशी आमी जेजूक सेवून सरांस बरें क्रिस्तांव जिवीत जिवोवची एक दीस जेजू सरशी आमकां वसोंक आसा आनी मेल्या उपरांत आमकां जिवंत जेजून जिवंत उठोवंक आसा म्हणलें बरोवसून आमी जियोवंक प्रयत्न करया उबे रावया आमची सर प्रार्थना आनी अत्रेग जेजू मुखार आतां आमी समर्पया सर्गींच्या बापा आमच्या पुता जेरोनाक ख्रिस्ती भावार्थाचें देणें दिलें हो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षकां बराबर वावरूंक आमकां फावो केलें जेजूची बरी वळख आनी इश्टागत ताका सदां लाभूंक ताचो फुडार बरो जावं म्हूण तुजे लागीं मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगाळा बापा आज पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांत आमी वांटिली जातना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश थंय आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे सर्गींच्या बाप्पा आज हांगासर जमो जाल्ली जेरोन आनी आमचे तुजी आशिर्वादां मागता आनी आमी सर्वांनी पवी सभेचे क्रियाळ संदे जावच्या तुजो आदार मागता मोगाळा जेजू ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेश मोग करताय आनी आमकां बरी आवय बापूय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आनी उडास करता तांचेर दया दाखय म्हूण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक सर्गींच्या बाप्पा जेरोनाच्या आवय बापाय संगीत आमी ताची पोदन मोदन जावन ताच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमातय संतोश पावतना जेरोनाचेर तुजी आशिर्वादां घाल म्हूण नम्रतायेन मागता मोगाला बाप्पा आज कुंभारान तुवें तुज्या पुताक जेजूक आज म्हाका दिलाय आतां हांव म्हाका जेजूक समर्पण दिता ताचो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर ताचे बरी जानवायेन आनी ग्रेव बिरांतेंत वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी जेजू फळ तुजी विसरण बेसाव म्हजो मोगाला मम्मी डॅडीचेर भाव भयणीचेर इश्टांचेर शिक्षकाचेर बदल मडणीचेर आमच्या शैलींचेर आनी आमचे बसत वावरतल्या सर्वांचेर जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारूया म्हणून आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुगे रास आमकां येव जी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकयलां मोक्षितां तशें आमची पातकां लगोस आनी आमकां जाळे म्हणून दिवं नाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं आनी सर्पदार देव बाप पोत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन सोम्यातीन बसूया तो बरो सोम्यातीन बसूया तो बरो मोगा परिमिताचो करो दिन वाचोया सोम्यास वयकाली वाकानून गाव्या ताका संसाकाली ताने सर्गाने प्रीतम रसलेली ताका जाव महिमा सदाकाळी सोम्यातीन वाचूया तो बरो सोम्यातीन वाचूया तो बरो सोम्यातीन वाचूया तो बरो
आशीर्वाद दी आमकां बापाचे पुताचे आनी पवित्र मागण्या वेदी सोलून वेल्ल्या वाड्या सुगुरकार मानेस लियो तशेंच पंगडाक आनी तशेंच अर्था बरीत हांगासर नियाळ केल्ल्या फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा मग अशें न्हू खंयच्याय संतोशाच्या घडये आमी गोडशें वाणचें साहस केदल आमकां संतोश जाता वा आतांच्या जनरेशनांत मस्त टायपार गोडशें वांटात हांगासर नवें टॅक्नीक आसा वॅलेंटायन्स डेक प्रपोज करूंक येताना डायरी मिल्क करतात खंय गोडशें आमच्या कुटुंबांत बाळ जल्मल्या टायमार भुरग्यां पळण्या दवरतना लाडू जिलेबी गोडशें कित्याक म्हळ्यार संतोश दोडसो जावं दी संतोश दोडतो जावं दी आनी मोग मायपास वाडोवन दी म्हणलो संकेत जावन आसा गोडशें आनी ह्याच्या दिसा जेरोनाच्या काळजांत जेजू आयिल्ल्या वखदां तो संतोष दोडतो करूंक जेरोन आशेता ताच्या कुटुंबा बराबर आनी हांगासर सजयल्या भोव सोबीत सुंदर केक हांव उलो दितां जेरोन तुवें मुखार येवचें तुज्या कुटुंबा बराबर हांव उलो दितां जेरोनाची आप माय हांगासर आसा जाल्यार तुमी देगण मुखार येवचें जेरोनाची माय व्हडली माय हांगासर आसा तिणें मुखार येवचें आनी जेरोनाची गॉड पेरंट्स पदोन मदून तुमी दयेकन एक घडीभर मुखार येवचें आनी जेरोनाक तुमी बरयलां गॉड ब्लेस यू जेरोन किस्टन जेरोन कस्टन आनी ह्या वखदां जेरोन केक कातरता आसतना आमच्या सर्वांची बेसांवां देवाची बेसांवां ताचेर वचून दी म्हण मागून जेरोन तळ्यांच्या आवाजान कॉंग्रॅच्युलेशन टू यू जेरोन സ്വീകരിച്ച് ഇവിടെ ഒന്ന് ചേർന്നിരിക്കുന്ന വേണ്ടതിയായ പ്രത്യേകം ഈശ്വര കരങ്ങളിലേക്ക് സമർപ്പിക്കുകയാണ്. सर्वांच्या हातांत गोडसाणीची केक आणि सूचना काल कुंभाराची पवित्रकाय आमी सांबाळूंक आमकां एक सूचन आमच्या बापादान विगार बापादान आयलां आणि कुंभार पवित्र आणि भोव आपुरबायेचो दीस पवित्र दीस आज जेरोनाच्या एका जिवितान. सो आमी सर्वांक वायना बदलाक ॲपल ज्यूस दिला, दयेकन सुदारसिया, दुसरो ज्यूस ना. ओके, ह्या वखदा एका कुटुंबाक कितेंय एक कार्य आसा जाल्यार बरें मागची जावन आसा आमची संस्कृती. आनी आयच्या दिसा जेरोनाच्या संतोशाच्या दिसा जेरोनाक तशेंच ताच्या कुटुंबाक बरें मागोवंक आमी एक जोगतो व्यक्ती विंचला. तांचें हांवें कितेंच इंट्रोडक्शन करचें म्हणना, कित्याक म्हळ्यार सर्वांक ते वळखीचे, ताच्या बराबर आमच्या कुटुंबाचे ते जावन आसात आनी म्हजो तो फर्स्ट कजनी जावन आसा. ते जावन आसात तांणी YSM हाचे डायरेक्टर जावन तांणी सेवा दिला. आतां प्रस्तूत राखणो
राखण्याचे संपादक जावन ते सेवा दिवन आसात. आमच्याच कुटुंबाचे भोव अपुरबायेचे प्रसंगदार आणि मस्त आमच्या डायसिजान मस्त फेमस ते जावन आसात. ते जावन आसात मानदिक बाप फादर रुपेश मारता. तुमच्या ताळ्यांच्या आवाजान हांव उलो दिता. फादर रुपेश मारता, तुमी दयकन मुखार येवचे आनी ह्या कुटुंबाक बरें मागचें. तुमकां सगळ्यांक की बरो दीस हांव मागतां. 2 संगती ह्या कुटुंबांत बदलनात खंयचेय कार्य आसल्यार. एक भलायकी मागोवंक हांवूच आनी MC टायसना करता. 2 संगती बदलनात. उरल्यो संगती बदलून वेरायटी जावन आसता. खाली जावन दी संतोश आमकां ह्या कुटुंबाक बरें मागच्यान. कित्याक बरें कुटुंब आनी ह्या बऱ्या कुटुंबाक आनीकी बरें मागचें हे बागत म्हूण आमी खाणगोचे. आज बरो पावसूय आयला, ह्या खातीर थंड आसा. आनी येनय पडला पावस. ओके, हांगाय पडला, तेनय पडला, कुडियाळ तशेंनी पडला. आनी आमच्या जेरोणाचें बारी मागणें घे म्हणून आनी बारी काले म्हणटात ऑफकोर्स आमच्या बाबा रिचीचें मागणें जावं पुरो. आनी तशेंच आमच्या बाबा जेरोणाक ताच्या बऱ्या दिसा पावस पडचो म्हळ्यार एक काले म्हणटात प्लस पॉयंट. आनी जेरोण आनी ताजें कुटुंब आमच्या मुखार आसा. ह्या कुटुंबांत देवा दिन जाल्यार सर मालगड्यांचो उडास काडन प्रत्येक जावन आमच्या बाबा रिचे खातीर आज आमी विशेश रितीन आनी बाबा खातीर मागला आसता. तांचो उडास काडन, तांचें बेसांव, तांची विनंती ह्या आमच्या जेरोणाचेर मागून 2 बरी मागची उतरां हांव उलोवंक आशेतां. खुरीस हाडून आयला हांव, वायन हाडना, एप्पल ज्यूसी हाडूना. आज खुरीस मात्र आयला. हांव मुखार आयलो जाल्यार भलायकी मागोवंक खुरीस मात्र हाडून येता आमकां गोत्ता. आनी देखून खुरीसच परत हाडून आयला. आनी बरो जिगी बिगी शायनींग खुरीस आमच्या जेरोणा खातीर हाडून आयला. जेरोन, दीस इज फॉर यू. ओके, गुड, वीथ लव टू यू. आय विल गिव यू एट द एंड. तुका दिता हांव. ओके. आज आनी काल सरकार फुल्ल ब्रेकींग न्यूज काले म्हळ्यार जेरोणाक कुमगार म्हणून. सरकार पुरो आंच बडवे तेणे धांवतात. मोरी माय बिजी आसा, ताका ताचे खातीर मागोवंक कांय देवा कडेन मागता कोण ना. हळे जेरोणा कुमगार मेळ्ळा. जेजू काळजान गेलाय आनी फाटीं येनाका थंयच राव. आनी कांय देवा कडेन निकी मागता कोण ना. ताका बरो पदराप कर, ताका बरें बेसांव दी आनी बरो संगती मागोवन आसा कोण ना. सो आमच्या पेपरांनी राजकीयाचे ब्रेकींग न्यूज जाल्यार टीव्हीर प्रायम टायम पुरो पॉलिटिकल न्यूज जाल्यार आमच्या सरकार आज जेरोणाचो कुमगार म्हणून सगळ्यांक सांता भक्तांक आज्या बडव्या सगळ्यांक भारी संतोश. आमकांय संतोश हांगाय ब्रेकींग न्यूज येत एका वर्सा आदीं बूक करून दवरला आनी सांगलां तशें म्हणटा आसतना जेरोणाचो कुमगार वेल प्लॅन्ड आनी सगळ्यांक संतोश हाडचो वैगिनय ह्या कुटुंबांत निमाणी असो जेरोणाचो कुमगार देखून सगळ्यांक संतोश. आमच्या एका ताळी आनी ताच्यो हांसो भारी बऱ्यो आहात. आख्खे ताके बरें आनी कॉंग्रॅच्युलेशन बऱ्यो ताळयो दिव्या. तो फुल्ल फिदा करून घालता वयर रावल्या स्टेजीर आनी कितें कितें बरें ताचें आनी येवंक फुडारांत आमी पळोवंक आसतले खंडीत जावन. कुटुंबाची मोठ्यान वळख सगळ्यां वळख आसा जाल्यार ही 2-3 संगती गरजेच्यो हांवें पळयल्यो ह्या कुटुंबांतय. ऑफकोर्स बरें भाग्यवंत कुटुंब ह्या जगांचें कुटुंब आनी तशेंच आमची माय आनी आप आसतना जाल्यार ही मागण्याचें कुटुंब हर रितीनी देवाक देवस्थानाचें कुटुंब देवा समर्पिल्लें येतालें. आनी ह्या कुटुंबांत निमाण जस्सी आनी जस्सीच्या निमाण्या पुताक आज कुमगार म्हणटा आसतना जस्सी म्हजो क्लासमेट. आमी वट्टगुत्त शिकतले. हांव डिग्री आनी करता आसतना हांव तिशीन गेलो, तो गल्फाक गेलो. ओके, आनी हांव सेमिनरी गेलो. आनी जस्सी म्हाका पयलींच्यान मोगासो, सगळ्यांक मोगासो आनी आमकांय मोगासो. आनी म्हाकाय सांगाता शिकता आसतना तो एकावंट्सांत पुरो भारी हुशार. म्हाका इल्ली हिस्ट्री आनी पुरो चड मांड्याकेची जाल्यार ताका एकावंट्स आनी मॅथमॅटिक्स पुरो बेगी मांड्याकेचे. आनी आमी बरें करून वांटून शिकतले. आमी झगडले म्हणना ल्हान आसतना आमी शिकता आसतना आनी मोगान आमी आसले आनी शिकतले हांव. आनी जास्ती ते आनी ताच्या कुटुंबांतय शाराली ताका करेक्ट जोडी बरी मेळ्ळ्या. काले म्हणटात पयलींत बूक करून सरकार दवरले बरीच मेड इन हेवन म्हणले बरी करून दवरले. आनी तांचे थंय पळयले 3 विशेश गूण हांवें जास्ती आनी ताच्या कुटुंबांतय शारालातय. एक मोगाळ कोणी आयल्यार तांचे कडेन राग म्हणून हांवें पळोवना. तुमी एकामेकाक झगडलें हांवें पळोवना. दुसऱ्यां कडेन झगडलें पळोवना. कांय तुमच्या भितर कुडा भितर झगडतात कोण ना. झगडल्यार मोगान झगडा तें आसलेंत. पूण पब्लिकली झगडलें, एकामेका इन्सल्ट केल्लें, एकामेका ल्हान करून उलयलें आय हॅव नॉट सीन. देखून दोगांय मोगाळ. आनी कितून मुसर म्हळ्यार जास्त उडास आहा म्हाका. तो कुवेटांत आसतना एक सिंगींग कॉम्पिटिशनाक गेल्लो आनी थंय वचून ताका कालें की गोल्डन मायक मेळ्ळो.
गोल्डन मायक मेळ्ळे जाल्यार मुखार रापोवन तूं कितें सांगूंक आशेताय म्हणटा रडलो चेडो. रडलो कित्याक रडटाय संतोष न्ही म्हणटना म्हाका म्हज्या बायले भुरग्याचो उडास येता म्हणून पब्लीक टीव्हींत थंय लायव्ह येताना पळयल्लें हांवें ताच्या दोळ्यांत दुखां आयिल्लीं आनी म्हज्या बायलेचो म्हज्या भुरग्यांचो उडास येता. तितल्या अपुर्बायेच्या मोवाळ काळजाचो जॉसी आनी तशेंच शरल दट्टू म्हणून आसता केदळा खाल्यार दट्टू आयिल्ल्यान सुदर्शनच्यान त्या घराक बेन्नीबाय वट्टू आनी माय वट्टू सांगली जोडी देखून देवांच दिल्लें तसलें. दुसरें मागणें ह्या घरांत मागणें पयलींत हांव न्हू आनी प्रत्येक जाण आतां हांव घरा येताना पळयल्लें ह्या भुरग्यांक हे तिगी जाणात जेवीस जेडन आनी जेरॉन तांच्या दोगांच्या कुमगाराक हांवें ती भलायकी मागली आनी आतां जेरॉनाच्याय दोगी जाण रावल्यात बरे कण टाय घालून टायन टुईंग आनी तेणे हँडसम गायस ह्या आमच्या जेरॉनाक देड्या बरी आनी हांकां घरा मागणें आजय पळय जेरॉनान कितलें बरें 3rd स्टँडर्ड इज जस्ट अँड ताणें तें बरें कोंकणीन वाचलें मागणें बॅकग्रावंड कोंकणी ल्हान आसतना नातली खंडी जावन गल्फांत आहलो तो पूण जाल्यारय कोंकणी बरी करून वाचल्या. घरा तांकांत मागणें शिकोवंक हांवें पळयलां आमरी शिकोवची परत आनीच भुरग्यांनीच ह्या ल्हान प्रेयर असलें एक बरें कर मागण्याच्या देवस्थानाच्या मुडांतच वाडोवचें आनी व्हडलें काम तें आनी तें करते आसात आवय बापूय देखून मागण्याची भुरग्यांक शिकयलां. आनी तिसरें हांवें पळयल्लें शिकपातय हांकां दाखोवची उमेद. सकाळीं उठून उठयचे ताच्या उपरांत हे शरलाच्यान जस्सीचें काम जस्सी देखून शरलाक कश्ट जाता म्हणून गांवांत येत रावला. सकाळीं उठून हांकां त्या गायंकी उठून हांव पळयलां शूज घालचे तां धरन तांकां टिफीन बांदून धरन येरेन हो टिफीन व्हरूंक तो फाटल्यान वयलो फाटल्यान येसो वयलो हिरो जेरॉन फाटल्यान आनी उरले दोग ताका आपूण व्हरूंक आनी ताचे इल्ले शेले आसता न्ही मांडो न्हे इल्ले पुसून घाल्लो पळो आनी कळो न्हे देखून ताचे इल्ले शेले आसतात म्हळ्यार मोगाचे शेळे आवय बापाय कडेन आनी तशें सांगात इस्काला धाडचे तर पळयलें हांवें घरा रावन म्हाका आमचो उडास आयलो. आमी ल्हान आसतना आमी तेग जण जवळे आनी हांव तेग जण आहले हेचे आहले आमी येताना तशेंच मम्मीन धाडचे आहले वसारे येवटी बस आयले दवरा येवन आनी हांगा येता गाडी आयली गाडी रावाजे आनी ते एक धाडचे एक सीन ते एक बारी अपुर्बायची पळोवंक कशी येता आमचे उडास आदले जे जिवे जाता आनी हाका त्या गायंकी पूण धाडटा आसतना एक हांवें ऑब्जर्व केल्लें आवय बापायचें केर इस्काल वचू तूं बैसर न्हू वचू केदाला पावता त्या विशयान न्ही बगार तांकां स्पेशल केर दिवन त्या गाय भुरग्यां फाटल्यान ही आवय बापूय आसा देखून जॉसी शिकपांत मागण्यांत गुणांत तिनांती कशें कुटाम तशें आवय बापूय तशें भुरगीं गड्डीसा तेगी भुरगे गेल्लेंच पळयलेंच बेसांव मागचें बिलकूल हांवें पळोवना गे आनी बेसांव मागनासतना तांचे इटलाक खंय खेळोना अशें पळोवना पाद्रा पायले खोडी मालगडी आयली बेसांव मागचेंच व्हड जाल्यार निमाण येते गिजनी आनी अशें म्हणटा जस्सी मुजेडे बेसांव मागता म्हाका तर ते ना फोव बगचें आमी एक एजीचे पूण जाल्यार ह्या भुरग्या ह्या म्हज्या इश्टाचें खालतेपण पळयत आसतना कशें ह्या भुरग्यांक शिकयलां तांणी म्हणलें कळटा. आनी हे तेग राय आज परजळटा आनी तांतलो निमाणो राय आज जेरॉन ताका मोगान आपोवचे आमी पिकू म्हणून पिकू म्हाका ते पिकू पिक्चराचे उडास येवचे आनी ताचे डिंपल आनी तो सिंपल कितलो सोबीत पळयला रा आपणे पळोवतना ताकाच पळोवन दैंत फिदा जावन गेला आनी बापायच्या फाटल्यान जायचे तेगेन फुटलून धरन मागीर आवयच्या फाटल्यान इल्लें हट्ट करचें आवय कडेन मात गी म्हणलें आं ओके तें आसचें तुमण्यान तशें मोग सड जाल्यार हट्टले सड आसता. पिकू जेरॉन सिंपल डिंपल मोगासो हांव हरये पटी घरा येताना तो काराच्या दावण येता कारा कडेन दावण येवंक तेणे बेसा मोगूंक काय एक पटी काम जालें म्हण सांगल्यार हांव कार रायट सायड न्हे स्टेरींग आसचें ताणें बुद्धूबाईच्या लेफ्ट सायडीन चिंतले की तो लेफ्टा देवलो तांगेर घरा येता लेफ्टा देवलो हांव रायटाक देवलो रायटा देवलें म्हणून लेफ्टा देवाचें म्हणून ताचे यबो तूं लेफ्टा देवो नाय म्हणून म्हजे त्या दिसलो राग केलो ताणें ताका उडासा की गोतू ना हांवें म्हळें बाबा इंडियन रे इंडियन कार रे रायटा देवचें रे म्हणून तो लेफ्टाक वचून म्हाका स्विकार करूंक रावलो न्ही तशें मागीर ताचें बरें जालें आमी मागीर राजीपर केलें मागीर आमी फुटलून धरलें किस्सांनी दिलें मागीर परत समाज जालें आमचे त्या दीस. सो पिकू तसलो मोगासो घरांत आयला वेलकम करचो आनी पुसून घाल्लो पळो सोबायसो कळो कितें मुणये तें सगळें टॅलंटड शिकपान ती हुशार सदारण तो जास्ती बरी जाता स्पोर्ट्समॅन जावचें पुरो ताका टॅलंट आहा जास्ती स्पोर्ट्स सेक्रेटरी आहलो आसतना ताचे बरें खर्चे पुराय कितले धांवचें रावचें बरें अशें बरें कितलेक आसा आनी बापायक लागीं रावता गे दाडाय तशें म्हणटा आसतना जेरॉन तुका मस्त बरो स्कोप आसा आपुरबायाचे आवय बापूय आपुरबायाचे कुटाम आपुरबायाचे तो भाऊ आनी कालें जाय तुका सगळें तुजे लागीं आसा आनी देवाक तुवें आज सोम्याक काल स्विकार केले आसता एक बाकी आहलो जेजू मेळो तोय मेळ्ळा तुका तोय मेळ्ळा तुका आज इतल्यान सांगचें
अपुरबायचो भुरगो तूं बरोच तूं जाल्यार तुका 2 धाकटे संगती सांगता कित्याक म्हळ्यार भलायकी मागच्यान भुरग्यांक बुधबाळ सांगचें आसात देखून सांगचें तूं करनाय म्हण न्ही मुखार करचे खातीर 2 संगती. पयलें उडास जर तुजे लागीं सवाल विचारता जेजू तुज्या जिवितांत काल आयिल्लो गेस्ट गी गिफ्ट कितें म्हणटाय मायक दी पळय ताका जेवीस मायक दी. इज जीजस गेस्ट ऑर गिफ्ट? गिफ्ट. ओ वाव. वाई नॉट गेस्ट? आंसर समा. ओके लॉकर दीजिए. करोडपती नहीं आता जेजूपती जाता तो. वाई नॉट गेस्ट? ओके हांव सांगता तुका तुवें आन्सर समा सांगलां तितलें पुरो. ओके वाय नॉट गेस्ट? बिकॉज गेस्ट केदाळे आयिल्ले कितले दीस रावतात? एक दीस सड्ड म्हळ्यार नेंगी थोडे आतां बत्तेर बोपेर आतां बरपेर बोपेर जेवण जावनेचें थोडी विजीट करचें तितलें मात. आतां वॉट्सॅप गेस्ट चड थंयच्या थंय मुग्दूंचें तर पयलें बरो आमी मस्त रावतले हांव कितले म्हयन्या घातल्यान रावचे बरो बारी जालें पयलीं हप्त्या घातल्यान. आतां ना गेस्ट येता आनी वेता. गिफ्ट केदाळे येता आनी वेता की रावता? रावता. व्हेरी गुड यू नो इट. सो नाव टेल मी अगेन जेजू तुज्या जिवितांत गेस्ट गी गिफ्ट? गिफ्ट. कित्या तो? व्हेरी गुड ब्रेन सुपर सुपर. ओके तो रावता आनी तुवें ताका सांबाळीचें केदाळे जेजू कडेन केदाळे हांगा हात धरिजे सदां हांवें सकाळ उठून हांगा पळय काळीज बडयता न्हय चिक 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 कर पळय काळीज दवर. थंय म्हणजे जेजू हांगा आसा जेजू म्हजो राय तूं म्हाका जाय हांगाच राव म्हणून जायत गे केदाळे. प्रिजर्व जीजस. ही हॅज कम एज गिफ्ट नॉट एज गेस्ट. आनी दुसऱ्यान निमाणें सांगचें जेजू ह्या संवसारी आसतना मस्त मिरेकल केली वय मो अजापां केली. एक अजाप करता की तुका कळ्ळें म्हणी आयकलां गी मिरेकल केले जेजून केले मिरेकल आयकलां गी एक. कोणी सांगता जेडन ऑर जेवीस? काणासर लग्नांत. काणासर लग्नांत एप्पल ज्यूस न्ही उदाले वायन केले ताणें. मागीर जेवीस थंय जेडान अळे ते रेडी आहात पुरा. कळ्ळें ट्रेनींग पळय हांकां. हे मिरेकल पता सांग पता. जेजून ब्रेडान 5000 वाव 5000 लोकांक खावंक दिलें वाडलें खाली च्या 5 ब्रेड काणकोण 5000 लोकांक वाडलें. तूं काय सांगूंक काय की पता खंय म्हणी पिकूक ना येन्ना लावूं न्ही गे. ओके तुमते एक मिरेकल सांगू गा गे. ताका लज येयली. ओके ओके आयक आतां 2 मिरेकलां न्ही कितलीं मिरेकल आहात ओके जेजूची. आतां तुज्या काळजांत आयल्या उपरांत जीजस वॉन्ट्स टू मेक यू ए मिरेकल. यू आर ए मिरेकल. आतां फाल्यांतान जेवीस म्हणटा पळय पळोवन शे जेरान पिकू आमचो फुल्ल चेंज. काल म्हणसर म्हाका इल्ले गांडी चिमटे काडटलो आतां पुरो येवन हग्गत करता म्हणून. तितले आतां थंय तो म्हणटा पळय भाऊ आनी एकलो म्हजे कडेन काल खेळटना बॉल दिनातलो येदोळ म्हणसर आतां म्हाका बॉल धर तुंत खेळ म्हण दित्या. फुल्ल चेंज. मम्मी म्हणटा आतां ताका टिफीन आनी परत तो भावा कडेन दिना तुत्त व्हरून येता ताचें टिफीन. कितलो बरो भुरगो पयल्यांतान आनी आतां आनी मुखार तसोच. डॅडी म्हणटा आतां ताका शूज आनी हांवें घालचें म्हणना तो सकाळीं उठोन तो पयले शूजच घालून रेडी रावता सकाळीं 5 वरां अर्थ. तितलो बरो. क्लासीक येता आसतना टिचरांचें फुल्ल एप्रिशिएशन. ते म्हणटात पयलें जेरोन बरो आहलो आतां बऱ्यांतलो बरो जाला. आतां पयलें ताका ऑल ऑफ यू टेक आउट युअर बुक्स म्हणटाना मागीर बूक काडटालो सकाळां वट. आतां कांय ना सकाळीं फस्ट क्लासीक वचून बुकान ओपन करता वो. उरले फ्रेंड्स तुजे फुल्ल फिदा. ते पर म्हणटात येदोळ आमचो पिकू म्हण आमकां मस्त लायक आहलो आतां लायक सकाळां की तूं म्हळ्यार फेवरेट फ्रेंड फेवरेट क्लासमेट. वाय? बिकॉज जीजस हॅज come into your heart. Difference is there and he is making you a miracle. जावं बरो व्हडलें तुका मिरेकल करता जावं की बरो याजाक जावं बरो वा कितें गोतू ना तुका देवान कितें बरोवन दवरलां म्हणून. बट आय नो ही हॅज ए ग्रेट प्लॅन फॉर यू. आनी तशें म्हणटा आसतना तुका आमी सगळें बरें मागचें. तुका देवाचे आशिर्वाद आसून दी मागचें. तुका तो राखून सांबाळून दी. सरस्पर देव तुज्या मुखल्यान आसून तुका वाट व्हरच्याक. तुज्या फाटल्यान आसून तुका राखून सांबाळच्याक. तुज्या देगेन आसून दी तुका आदार दिवच्याक. तुका सांगात दिवच्याक. तुका भितर आसून दी तुका कुरपेन भरच्याक. सर पांयांतलें
विघ्नांतले अवघडांतले अणवरांतले विकाळ शक्तींतले वायट करतले गातांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले तुका राखण सांबाळून दी आनी कितें आवय बापायनी कुटुंबाचे तुजे तान आश येतात ते सगळे तुज्या जिवितान जारी जावन दी म्हणून आमी आज मागचे एक लास्ट सवाल तुका तुमचे पैकी कोणा पाद्राब जावंक जाय कोण जेरोन हां पुरो देव हुशारात तोच येता म्हणून पयले ताचेर दूर गेल्यार हां पळय पयले तो येता म्हळ्यार मागीर आपल्याचेर पडना न्हय आमी तितल्यान घरच्या लागले जेरोन तुजेर पडला मत लॉट तूं येताय गे पाद्राब जावं जायत पळय आतां कालें करतलो पाप कोण जाणा ताणें जायत म्हणल्याक हेरांनी ताचेर लॉट घाल्ल्याक देवान ताका ते विंचला जावं की पुरो बऱ्यांतलें बरें जावं दी जाताला बारी खुशी दो लोभ घालाई तुका ऑप्शन मस्तात ब्राऊन लोबाचे धव्या लोबाचे आनी मस्तात खंय जाल्यार येवण ना पाद्रा बरो जा तूं तुजेर दोळो आमी दवरता कित्याक म्हणून आज पब्लिकली एक्सेप्ट केलां तुवें तूं पाद्राब जाताय म्हणून आनी देव तुका करून दी म्हणून आशेवचें आनी एक म्हजी रिक्वेस्ट आहा हो कुरीस तुका आज दिता हो कुरीस तुवें सांबाळीचें बरो कर न्हय तुज्या बेडरूम तुज्या खंय तुवें न्हिदचे कडेन थंय दवरीचें आनी सदांय जेजू कडेन मागचें ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार जीजस इज माय सुपरस्टार म्हणून काले म्हणाचें मायकान सांग ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार जीसस इज माय सुपरस्टार वाव सकाळीं उठून सांजेर उठून तूं ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार जीजस इज युअर सुपरस्टार आनी ह्यो कुरीस केदाळा पर्यंत दवरचें म्हळ्यार पाद्राब जावन वर्दी दिसा भलायकी म्हाका तापयचें आनी त्या दिसा वय म्हाका रिटा आंटीन दिल्लो कुरीस हांव 5th स्टँडर्ड 5वे क्लासींत आसतना म्हज्या सिस्टर आंटीन दिल्लो कुरीस आजुनी आहा म्हजे कडेन 33 वर्सां जालीं त्या कुर्साक आजुनी दवरला हांवें तो ओगडावना कित्याक आनी म्हाका पापसाहेब जाय जेम दिल्लो पूण पाद्राब जाला हांव पुरो एटलिस्ट पापसाहेब जावन चान्स आसचे ना देखून तुका कुरीस दिता पाद्राब जा म्हणून आनी तुज्या वर्दी दिसा हो कुरीस तुवें दाखोवन फादर रुपेशान दिल्लो म्हणून म्हाका तो टोस्ट रेस करूंक आपयचें ओके गी डील एग्रीड गी एग्रीमेंट डील एग्रीड गी तो आसता म्हळ्यार कितलो बरो कर एग्री जाल्यार डील अशें कर कुरीस वगडाय नजो खंडीत पाद्राब जायचें आनी म्हाका टोस्ट रेस करूंक आपयचें आनी कुरीस दाखयचें ओके मो डन गॉड ब्लेस यू आमच्या ताळयांत सोवे आमच्या पिकूक जेरोनाक ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस यू मम्मा मेरी किस यू ओके भोव सोंप्या उतरांनी हांगासर जेरोनाक बरें मागल्या मांदीक बाप रुपेश मारता हांकां आमी देव बरें कर म्हणटा जोरान ताणेंचे आवाज फादर रुपेश मारता हांकां आनी तुमच्या हातींत आसलो ॲपल ज्युसाचो ग्लास तुमी मुखार सरचो जेरोनाक चेअर्स म्हणचे आनी तुमच्या वंटार तुमी तेंगसो रेडी 1 2 3 चेअर्स फादर रुपेशान म्हळें हांगासर एकल्यान पाद्राब जायचें म्हूण खंडीत फादर रुपेश म्हाकाय भोगता ह्या तेगा पैकी एकलो पाद्राब खंडीत जाता आनी त्या दीस तुमी भलायकी मागतात हांव ऑपॉर्च्युनिटी MC करता 100%. हांवें जस्ट एकल्यान शर्लांटीकी म्हणलें ते एक जण पाद्राब जावचे ऑप्शन 3 आहात सिस्टर जावचे ऑप्शन 1 की ना न्ही आमकां म्हूण हांवें मायंकी म्हणचें आमच्या मायंकी डिकुनात पुरा चरकेत मायन म्हणजे गोट्यान पडकेत घरा चरकेत म्हूण हांगाय आमकां ते एक चरकेत आनी भोव हुशारी चरकेत भोव चुरुक्क चरकेत आसात आनी आमी मस्त खुशी पावता कित्याक म्हळ्यार आमकां आडूंक मात्र दिवंक ना म्हूण तशें ह्या वखदां जेरोन तुका आमी बरें मागता हांगासर येदोळसो फादर रुपेशान बरें मागलां पूण जेरोना खातीर एक स्पेशल सरप्रायज आसा आनी ते सरप्रायज जावन आसा तुज्या बापूतान फादर रॉनीतावन फादर रॉनी हांव उलोव दिता तुमी खंय आसल्यार मुखार येवचें जेरोना खातीर आपुरबायेचें बेसांव तांणी हाडलां आनी ते हांगासर जेरोनाचेर मागतले हांव उलोव दिता फादर रॉनी मोगाचें न्हू आमच्या बिस्पाक मोगाचें आमी आपोवणें दिल्लें आसता तांणी म्हाका येवंक जायना पूण हांव जेरोना खातीर मागता आनी ताका स्पेशल ग्रिटिंग्स आनी रिगार्ड्स दिता म्हणून एक लेटर तांणी जेरोनाक सेंट जॉसी आनी शरलाक दिल्लें आसता तें हांव वाचतां जेरोन Keston, son of Mr. Josie and Cheryl Dikuna, Madantian. Dear Jeron, greetings from Shumoga. This is a beautiful day for you when you are receiving the Lord Jesus for
for the first time in your life in the sacrament of the Eucharist. With your first Holy Communion, you belong forever to Jesus, and Jesus will never leave you, never forget you, never forsake you, no matter what. You can always rely on Jesus, especially in times of difficulties, problems, pains, temptations, and failures, and He will come to help you. Therefore, be full of joy and courage as you receive Jesus in the first Holy Communion, and thank the Lord for the gift of your parents, siblings, relatives, and friends who accompany you with their love and support. Once again, congratulations and good wishes. Yours in Jesus, Reverend Dr. Francis Serravo S.J., Bishop of Shimoga. देव बरें करो. देव करो. फादर रॉनी पयशिल्ल्या शिवमोगा दिवसींत प्रोक्युरेटर जावन फादर रॉनी वावर करून आसात, सेवा दिवन आसात आनी जेरोनाचे काशा बाप्पूय ते जावन आसात. ह्या वक्तां हांगासर हांव उलो दितां जेरोनाक, जेरोनाच्या मोगार हांगासर आयिल्ल्या सर पाद्रापांक तुमी दयेकन एक घडी भर मुखार येवचें. जेरोनातान एक गुलाब तुमी स्विकार करचो आनी जेरोनाचेर तुमचो भरपूर आशिर्वाद आनी बेसांवां वचच्याक हांव उलो दितां. दयेकन सर पाद्रापांनी मुखार येवचें करचें आनी ताका बेसांवांनी तुमी नेटेचें म्हूण. I don't know where I am going, but I know that I'm going with you. And I don't care where this life takes me, 'cause all I want is you there too. And all I तुमची बेसांव आनी मागणी आमी आशेतां. थँक्यू. इतली बेसांवां मेळ्ळ्या उपरांत तो पाद्राप मात न्ही प्रोविन्शियल नाल्यार बिस्प जाल्यारय जालो. गॉड ब्लेस. थँक्यू फादर. तशेंच हांव मुखार आपयता आमचे सगळे आसात दम भयणी. दयकन सर दम भयणींनी एक घडी भर मुखार येवचें. कोणाक बघता हांव भुरगो म्हणून तुमी मुखार येवेत. एक ल्हानसो गेम भुरग्यां खातीर. ऑल चिल्ड्रन्स किड्स भुरगीं या. कोणाक बघता हांव भुरगो म्हणून दयकन मुखार या. आं येस. आनी आसात की भुरगीं भुरगीं दयकन दयकन फास्ट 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 फास्ट. येस. येस येस. ल्हान भुरगीं जातात. कितलीं ल्हान व्हडना नो प्रॉब्लेम. येस. भुरगीं भुरगीं पुरो मुखार या. जेरोनाचे फ्रेंड्स आहात खंय हांगासर तेय मुखार या पळया. येस. हांगासर हांव आपयतां जेडन जेविस जेरोन. खंय आहात? जेडन जेविस जेरोन एक बडी मुखार या. तेगी रावा हांगासर. जेडन जेविस जेरोन हांगासर रावा. आतां भुरगीं न्हू द गेम इज व्हेरी सिंपल. ओके. भुरगीं आयकतात की म्हाका? भुरगीं आयकतात की गेम इज व्हेरी सिंपल. ओके. जेडन जेविस जेरोन ते एक जाण आसात. तुमी आतां तेका भितर एकल्याक सिलेक्ट करून रावचें. त्याचेर खेळटो. जेविस दिलें थंय वचून जेडन मध्य राव. जेरोन मध्य राव. जेडन हांगे. ओके.
बॉम्ब इन द सिटी आयकलाय? बॉम्ब इन द सिटी आयकलाय? वय म्हळ्यार म्हजे 3 चिटी आसात, जेड एंड जेवीस जेरॉन म्हूण. ओके, म्युजीक रावतना तुमी कोणी एकल्या कडेन वचून रावचें. कोणी एकल्या कडेन वचून रावचें. कोणाची चीट येता पळय ती आउट. सिंपल गेम. गॉट इट? अजून ट्रायल ना, नो ट्रायल, डायरेक्ट गेम. ओके, म्युजीक रावतना एकल्या कडेन वचून तुमी आउट ऑफ 3 एनी वन यू कॅन सेलेक्ट अँड स्टँड विथ हिम. ओके, सो आमचे सगळे DJ अश्वित आसा, सो ताच्या म्युजिकाक बराबर आमी ह्यो गेम खेळचो. ओके, रेडी? 1 2 3 गो. सेलेक्ट एनी वन. पुरा जेरोना कडेन रावता ती, जेवीसा कडेन वचा आयली. हां, येस. ओके, हांगा भोवशे आनी पुरानी चिंतलां आज जेरोनाचो कुमगार ताची चीट येना म्हूण. आं, हे भायर विचारात आनी ताचे क्लासमेट्स मस्तात. आउट जाल्यार आमी ಒಟ್ಟುಗೆ आउट जाता म्हूण भायर विचारात ते. हां, ओके, ह्या वखदां फॉर द मेल्विन तुमी पयलींची ट्विन्सची हांगासर. जेडन ಒಟ್ಟು ಅಲ್ಲೇ ಪೂರ ಔಟ್. ಓಕೆ, जेडन यू कॅन स्टँड, यू कॅन वेट. जेडन यू कॅन गो. आता दोगूच तुमकां चॉईस, जेवीस आनी जेरॉन. ओके, जेवीस आउट इतले. आता एक ट्विस्ट गेमांत. आता कोणाचें नाव येता पळय ते नॉट आउट. ओके, कोणाचें नाव येता ते नॉट आउट, उरले पुरा आउट. गॉट इट? तुमकां चान्स आसा, शिफ्ट जावचें ना जाया नाका गे. हां, बरी डेशन. आतां फादर रॉनी नेक्स्ट चीट काडटा. कोणाचें नाव येता ते नॉट आउट. ओके, नॉट आउट. खंयचे? जेरोन. अयो, जेरोन आउट आल्ले पुरा नॉट आउट. नॉट आउट, उरले आउट. जेरोन आउट आल्ले नॉट आउट, उरले आउट. जेवीस राव, जेवीस राव. ओके, आता लास्ट. कमान, जेवीस आणि जेरोनामध्ये फाईट. ओके, कमान, रवा रवा रवा, फास्ट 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 जावचे पण ना. फास्ट ऑफ ऑफ. ओ पुरा. हां, ओके ओके ओके. हांव म्हाका आतां जेरोनाक दिता पिक करूंक. कोणा पिक कर. आतां कोण नाव आयिल्लो आउट. ओके, नाव आयिल्लो आउट. हां, जेरॉन. जेरॉन आउट. आता दोग जाण उरले. ओके, आता दोगांनी उरली पुरा आउट मा. सॉरी सॉरी. आता एकल्यान एकल्याक सिलेक्ट करचे. ओके, दोगांनी एकेच कडेन रावंक ना. ओके, हू विल विन विल सी. ओके, रेडी? 1 2 3 स्टार्ट. लास्ट कोण? हांकां ते कन्फ्यूज जावना कोणा आउट रावचें म्हणा. पुरो पुरो. ये फादर, ये पासिंग द बॉल न्ही, ये रावंक. ओके, रावा रावा. खंय रावतात? तूं थंय रावताय? तूं हांगा रावताय? ओके, पळया आतां कोण पिक करता लास्ट? हां, फादर रुपेश. आतां एक ट्विस्ट आसा. आतां कोणाचें नांव येता तो पाद्र्या आपूण. गे आउट. ना, कोणाचें नाव येता ते आउट. ओके, लास्ट. भितरली चीट काडल्या. हां, कोणाचें नाव येता तो आउट आनी पाद्र्या. जेवीस. जेवीस. जेवीस आउट. जेरोन आउट आलो कोण? या या. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुजें नांव कालें मा? जोझर. जोझर. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू जोझर. यू गेट 1 प्रायज. थँक्यू. आमचे सगळे आसात आमच्या मडंत्या ब्रिगेडीचे भोव मोगाळ विगार बाब फादर स्टॅनिंग ओवियस. तुमकां ह्या कार्याक आमी स्वागत म्हणटा फादर. तशेंच आमच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जेरोनाचे दोग मोगाचे भाऊ आसात, जेडन आनी जेवीस. ह्या वखदां जेरोना विशयांत सांगाता वाडले ते सांगाता खेळटात, सांगाता झगडटात, सांगाता खुशी करतात, मस्त पोखरी करतात. सो ह्या वखदां जेरोना विशयांत तांचे एक ल्हान बोगणां आसात. सो आय रिक्वेस्ट, आय अर्ज Jaden and Javis to say few things or say few words regarding
जेरॉन. ए जेवीस ओ हाय ते बरो दीस दिव तुमकां समेजता. आज आमचो भाव जेरोन ताका पयले फावटी कुंगार मेळ्ळा. आज जेरोनाच्या काळजान जेजू आयला. जेरोन आमचो बरो पाड भुरगो. तो बरो हुशार. तो बारी सादो भुरगो. ताचे पुरा बरे बुद्ध्यो आमच्या तन आयल्यात. आमी ताचे व्हडले भाव. आमी ते करेक्ट. जेरोन इगर्जेनी क्लासीन बारी पाप पूण घरात तो आंबेसो काप. आतां स्टेजीर बसला पळय धर्मराया बरी. काल सांगले रे आमचो भावने जेजू पयले फावटी मेळ्ळा. जोक्स अपार्ट, जेरोन, you have got your communion for the first time in your life. You have got Jesus in your heart. So be a good boy like us. Thank you. ते लास्ट वन बी अ गुड बॉय लायक अस म्हणले मुळे ते बारी एक बरें आहलें. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स जेडन एंड जेवीस अँड थँक्यू फॉर द स्मॉल ॲक्ट. सो हांगासर जेडन आनी जेवीस उलयले आनी आतां ह्या कार्याचो मेल पंक्त जावन आसचो जेरॉन. ह्या वखदां ताच्या काळजांत बोगणां आसात. ताच्या काळजांत जेजू आयला म्हणटना ताच्या काळजांत बोगणां आसात. ताका मस्त उलोवंक जाय. उलोवचें ताणें मस्त उणें पूण आज मस्त चड उलयता म्हणून हांव चिंता. कित्याक म्हळ्यार मस्त खुशयेन आसता तो. म्हणून केक काडटना आमच्या तेका पैकी इल्लोसो इमोशनल चड तो. कित्याक म्हळ्यार मोगासो आवय बापाय मोगासो आनी पुसून घाल्लो पळो. आनी ह्या वखदां ताच्या काळजांत आसची बोगणां तो सांगूंक आशिता. ताच्या बराबर एक ल्हानशें कंतार तो हांगासर गायतलो. मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता हांव. जेजू आज म्हज्या काळजांत आयला. म्हजो संतोश दत्तो जाला. म्हजो तो इश्ट जाला. ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आज म्हाका पयले कुमगार दिल्ल्या फादर मेल्विन बापूक आनी फादर रॉनीम बापूक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दोतेन शिकयल्या सव याजकाक आनी टिचरांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आनी आमच्या कुटुंबाक बरें मागल्या फादर रुपेश अंकलाक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका सदांच बागलेन रावन वाट दाखयल्या डाडा मम्माक जेडन रेटूक आनी जेवीस रेटूक देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या सांगाता आसच्या मायक, ग्रॅनीक, आबाक, ओनयेक, बापूक, मावशेक देव बरें करूं म्हणटा. सगळे कार्ये बरे करून MC केल्या म्हज्या मोगाच्या टायसन रेटूक देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या पोतून प्रवीण भाऊजी आनी मदन क्रेसिडा बायेक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां सहाका दिल्ल्या वाड्याच्या गुटकार आनी प्रतिनिधीक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या आपोवण्याक पालो दिवन आयिल्ल्या समेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. जेरॉन ताळ्याच्या आवाजान जेरॉन भोव आपर बायन तुवें देव बरें करूं म्हणाय. आतां फुडें ओवर टू यू. जेजू मुझे ते आज आयला. उंड्या रुपी काळजांत रावला. जेजू मुझे ते आज आयला. उंड्या रुपी काळजांत रावला. जेजू मुझे ते आज आयला. उंड्या रुपी काळजांत रावला. अनगा जेजू मुझे ते आज आयला. उंड्या रुपी काळजांत रावला. जेजू मुझे ते आज आयला. उंड्या रुपी काळजांत रावला. Erkan tuka Jesu, oglap tuka Jesu,
विंगी तुझा म्हाका गे जेजू अर्ग तुका जेजू ओगलाम तुका जेजू विंगी तुझा म्हाका गे जेजू जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला काकूत म्हजी तूं कर बेसावानी तूं बर तुज्या मेटांनी सलोंग फावो कर काकूत म्हजी तूं कर बेसावानी तूं बर तुज्या मेटांनी सलोंग फावो कर जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला सोम्या जेजू तुजे मासंगत सेम कमाई तो जाला सेम कमाई तो जाला जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला जेजू म्हजे थंय आज आयला उंड्या रुपी काळजांत रावला जरान ताळयो जरानाक भोव आपुरबायेच्या रितीन ताणें सर्वांक देव बरें करूं म्हणा आनी भोव आपुरबायेचे कंतार ताणें गायला ह्या वक्ता आनी एक ल्हानसो गेम हांव करूंक आशेता ताचे उपरांत तुमकां बोर जायना न्ही बोर जाता की गेम केल्यार वेळ जालो की या फास्ट फास्ट जाता गेम ओके सो म्हजे कडेन एक चीट आसा ह्या सर्वांक गेम बसले कडेन ओके हे नेम हावजी म्हणटात नेम हावजी ओके नेम हावजी म्हळ्यार हांगासर हांव एक एक आल्फाबेट काडटा ओके म्हजे कडेन A to Z आल्फाबेट्स आसात सो हांव एक एक आल्फाबेट्स काडटा त्या नांवा प्रकार त्या आल्फाबेट्सा प्रकार तुमचें नांव जालें जाल्यार तुमी मुखार येवचें कळ्ळें की सिंपल आतां A to Z हांव J काडलें A काडलें D काडलें E काडलें N काडलें जाल्यार J म्हणून नांव जालें फस्ट नांव सेकंड नांव थर्ड नांव न्ही ओन्ली फस्ट नांव ओके अगर तुमचें पयलें नांव त्या चिटींत आमी काडल्या चिटींत जालें जाल्यार तुमकां प्रायज मेळटा ओके तुमी दयकन मुखार येवचें हांगासर तुमचें नांव जाल्लें सो उड आसतोरा आमी केंचे परा आल्फाबेट्स काडटात म्हणून ओके ओके विल स्टार्ट बारी बेगी बेगी हो गेम आमी सुदारसितले ओके 1 by 1 alphabets you have to receive okay ready 1 2 3 start सो पयलें आल्फाबेट जावन आसा C alphabet C ओके उड आसतोरा तुमचें नांव जाल्लें तुमी मुखार येवैत alphabet C is the first alphabet सो C हांगासर जालें C कॅन्सल जालें हांगासर सो C तावन कोणी म्हणी स्टार्ट जाता जाल्यार वा मोदें आयल्यार तुमकां सोडलें तुमचें नांव येता जाल्यार नेक्स्ट इज X C जालें X जालें ओके C X J C X J तुमचें फूल नांव जाय जें फूल नांव जाल्यार या मुखार ओके C X J जालें नेक्स्ट I
CXJI. गेम तुमकां कळ्ळो म्हण हांव चिंता. नांव काडले बरीत, अल्फाबेट्स काडले बरीत. अगर तुमचें नांव ते अल्फाबेट्स येदो सर काडले अल्फाबेट्स जावन तुमचें नांव वयता जाल्यार तुमी मुखार येवचें. ओके, जमल ऑल्सो अगेन. ओके, नेक्स्ट इज R. CIJR हांगासर जाला. ओके, R फॉर रॉनी जालें गे मॅम. वय फूल नांव जायचें, फूल नांव जायचें तुमचें. ओके, सॉरी हांवें आय थिंक तुमकां समाव एक्सप्लेन करूंक जावना. तुमचें फूल नांव जायचें तातूंत. CIJR जालें येदोळ. ओके, नेक्स्ट वन इज P. येदोळ म्हजो जाल्लीं अक्षरां जावन आसात. CXJIRP. ओके, CXJIRP येदोळ म्हजो जाल्लीं अक्षरां. नेक्स्ट इज A. कोणाचें म्हणी नांव जालें गे म्हाका कालें म्हाका नांव तुजें. ARIC. येस, कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुजें नांव कालें मा? एरिकाक जोरान ताळयो. वो केंच्या फंक्शनाक गेल्यार हाका एक प्रायज मेळटा गॅरंटी. मस्त लक्की हो. वडोल तूं मेळचें जस्ट बॉम्ब घालून सुकलें. बट एनिवेज कॉंग्रॅच्युलेशन्स एरिक, तुका सर बरें मागता. तर हांव ऑपॉर्च्युनिटी उलो दितां. आयच्या दिसा जेरोनाक आमच्या कुटुंबा तर्फेन, ताच्या मोगाच्या कुटुंबा तर्फेन आमी मान करूंक आशित आसतना हांव उलो दितां जेरोनाचे ग्रॅनी आनी ग्रँडपा, तशेंच व्हडली माय मनीस क्रिस्तीन दिकुना, मनीस रिचार्ड, तशेंच मनीस एनी. तुमी मुखार येवचें, तुमचो मोगाचो गुर्त आनी बेसांवांनी जेरोनाक नेटोवचें आनी एक मानाचो जेलो ताका आमच्या कुटुंबा तर्फेन तुमी सर्वांनी दिवचें म्हूण तुमचे लागीं विनंती. दयकन मुखार या. आब आनी माय तशेंच व्हडली माय तुमी दयकन मुखार येवचें. आणि 5 मिनटांचो वेळ हांव तुमचे दोनकाण येता. ताचे उपरांत हांगासर आमी तुमकां जेवण दितले. हांव देखून सुदारसूंक तुमचे लागीं विनंती आसा. एक गेम हांगासर लास्ट गेम तो जावन आसा स्पॉट गेम. आज कुंभार जाल्ल्या वखदा एक स्पॉट गेम आसा. कोणा कडेन कोंत बेंतीन कुरीस, कोंता वयर कुरीस वा बेंतिनी वयर सॉरी चैनी वयर कुरीस. हे गेम आसा, तांकां प्रायज ना. कोणा कडेन कोंत ना पळय तांकां प्रायज ना. कोणा कडेन कोंत आसा तांकां प्रायज ना. कोणाक आसा? एक मिनट राव, हांगा रावा. तुमी तेगी जेरोनाचे क्लासमेट गी सांगाता ಒಟ್ಟು कुंभार मेळ्ळो गी. सेम गेम केला गी थंय ना गी. मागीर कशें कळ्ळें तुमकां? हांकां कुंभार मेळ्ळो मात्र. हे बारी शरात हे देखून आज तुवें तांचे वांगडा तुमकां कुंभार मेळ्ळें. आयस जावं दी, बारी खुशी जाली म्हाका. हे गेम करच्या पयल्यान विनर्स पयल्यान जावन आयले आमकां. आतां कोणा प्रायज दिवचें हांवें? सो एक ट्विस्ट काय म्हळ्यार तुमी सगळ्याय विनर्स. सो जोरान ताळयो बेटा. हांगा 4 जाणांक हांकां एक प्रायज दिवंकूच जाल्लें आमकां. कित्याक म्हळ्यार सांगाता कुंभार मेळ्ळो. आनेकलो उरला थंय. म्हळ्यार हांगा तुजें ना जाल्यार वडना रे भितर न्ही. घरा दवरला गी ये वडना. सो जेरोनाचे हे सकड क्लासमेट्स जावन आसा. जोरान ताळयो बेटा जेरोनाचे क्लासमेट्सांक. हांकां मुखार आपोवन स्पेशल आमी मान करूंक बरें बॉन्ड आसा. बरे फ्रेंड्स ती जावन आसात. येस, आनेकलो मोगासो पक्कू आसा. पक्कू ताका एक प्रायज आसा.
Taku, one prize for you. Come, come. Yes. It all make it, 'cause you got me and I got you. And all I need is you with me. Jerusalema ikhayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. ಮಸ್ತ್ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ಲು ನಾನು ನಿನ್ನ ದೋಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಅಸ್ತು ಅಂದ್ಲು ಸುಸ್ತು ಆಗಿ ಕುಸ್ತು ಬಿದ್ದೆ खाली बिली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं खाली बिली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं है तुझ पे राइट मेरा तू है डिलाइट मेरा तेरा रास्ता जो रोक चौंकने का नहीं तेरा डॉगी को मुझ पे भौंकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं खाली बिली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल मैं तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल। अरे रुकना यार, क्या कर रहा है यार। Just chill,
just chill, just chill, chill, just chill, just chill, chill, just chill. अगर तू हाँ कह दे I'll jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, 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 jump. Signal, प्यार का signal, yo yo, signal, दिखा दे signal, baby. Signal, प्यार का signal, yo yo, signal, दिखा दे signal, baby. Jump, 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 jump. उलो दिता ह्या कार्याची अकरेची घडी जावन आसा ती जावन आसा जेवण आनी हांव उलो दिता आमचे सगळे आसात दयेकर मुखार येवचे जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक सर्वांनी दयेकरून एक घडीभर उबे रावचे सुम्यांची केल्ले प्रार्थना आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्गींच्या बापा तूं जावन आसाय आमचो रचनार आनी आमचो पसनार तूं आमची सदांच जतन घेताय दिकुणा केले कुटुंब देवाधीन जाल्ल्या रिची तांच्या कुटुंबाचो सांदो हाच्या मरणाचो उगडास काण ताच्या आत्म्याक शांती मागतना तशेंच ह्या कुटुंबांत जरान ताणें पयले फावटी जेजूक आपल्या जिवितांत सेवन पयलो कुमगार ताणें खाण गेला आनी ह्या वखदा ताका उल्हासूच्या ह्या कार्यांत आमी आसा सर्गींच्या बापा ह्या कुटुंबान ह्या संतोशाच्या दिसा ह्या वर्त्या दिसा तयार केल्ल्या ह्या जेवणाचे तुजे आशिर्वाद घाल ह्या जेवणा वरवीं ह्या कुटुंबा मदलो मोग आनी संबंद चड आनी चड वाडय आनी ह्या जेवणा वरवीं आमची भलायकी कुडीची तशीच मतीची भलायकी तूं आमकां दी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन जेवणाचेर आशिर्वाद मागल्या फादरचेरी तुमकां देव बरें करूं सर्वांनी एक घडी भर बसचें एक घडी भर बसना घेवची एक ल्हानशी कळोवणी आसा ताचे पयले आयच्या ह्या गेमाचे विनर्स आज आमी 2 गेम हांगा खेळिल्ले एक जावन आसा लकी गेम बॉम्ब इन द सिटी जोसेर तुवें तेगेर मुखार येवचें आनी एक गेम जावन आहलो एरिक वय लकी गेम एरिक तुमकां दोगांयकी एक तशेंच आयचे डीजे केला डीजे आश्वित मस्त फेमस यूथ तो डीजे आश्वित तुकाय देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयची फोटोग्राफी केल्या जे फोटोग्राफी माडेंतेर सोतो आमचोच युवा जण जैसन तुकाय देव बरें करूं म्हणटा तुका आनी तुज्या पंगडाक आनी हांगासर रुचीक जेवण तयार केलां CVC हॉल तशेंच फ्रेंड्स कॅटरर्स बेलतंगडी आमचे कुटुंबाचे ते जावन आसात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आयची भलायकी मागल्या फादर रुपेश तुमकांय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सर पाद्रापांक सिस्टरांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ह्या संतोशान वांटेतल्या सर सैरे दैरांक फिरगसगारांक वाड्याकारांक इश्टमंत्रांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर देव बरें करूं म्हणूंक आशिता प्रवीण पायस तुकाय देव बरें करूं म्हणटा ह्या हॉलाची सर मांडावळ केल्ल्या प्रवीण पायस माडेंत्यार तुकाय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रवीण पायस देव बरें करूं
दीस उदेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो सशनाच्या सशना हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो सशनाच्या सशना मुझा हाथ दी जिणेन सांगात दी हाताक मुझा हाथ दी जिणेन सांगात दी एक सूर्या जिणेन मुझा आयले गो तूं बोन सोबयले जिवीत मुझे मोग तुजो देवन एक सूर्या जिणेत मुझा आयलोय रे तूं बोन सोबयले जिवीत मुझे मोग तुजो देवन नशिबांत रे तूं मेळ्ळोय म्हाका पती म्हजो जावून नशिबान गो तूं मेळ्ळें म्हाका होकाल मुजी जावन ला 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 जिणयेच्या आखेर पर्यंत मोग तुजो करतेली सुखानी दुखा वेळार सांगत हांव दितेली जिणयेच्या आखेर पर्यंत मोग तुजो करतलो सुखानी दुखा वेळार सांगात हांव दितलो लग्ना जिणेंत विघ्ना अनवाराती संगी तुज्या रावतलो लग्ना जिणयेत विघ्ना अनवाराती संगी तुज्या रावतली दीस उदेलो वरतो आज आमच्या लग्नाचो सासणाच्या सशनाक हांव जालो गो तुजो हातान घेऊन मोगा हात
सांगात समता पर्यान काळजान स्वास हातान घेवन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदी सोडसोना तुजो सांगात समता पर्यान काळजान स्वास चंद्रान तिळताना रंगयतारा तुझ्या भोगणानी काळीज मोजी जाला तुझी विंगीन घेऊन माका तुझीच कणगे काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेन घेऊन माका तुझोच करून गे हातान घेऊन मोगा हाती दितली तुका हांव भास हातान घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास असल्यार सोबीत हो संसार रंगाळती हर एक स्वप्ना हरी एक दीस हाडटा नवोस परवोसो काळजान भरतात अतरेक भोगणा काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेन घेऊन माका तुझोच कणगे बोतला पाऊस बुलबुल्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातोर लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस बोतला मोगा पाऊस बुलबुल्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातोर लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस
शेलेर तोंडाक मारताना फुलता तू माळे तुझ्या यादींचे तेंब्यांक सजोन फुला वालीनी विणला तुका सोबच्याक नेक्लेस वज्राचे मोगा उमाळो ओमतून वेचादिन्स सरशी येवुंदी काळजा खुल्ला कुठला मोगा पावस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच गळ्यान पडला फातो लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस नार्दोलच्या तेंब्यांनी तुका स्नेहाळ तुझ्या मोगासो मोगाच्या काळजासो काळजाच्या उडीतलो कुंवर रातीच्या स्वप्नांतलो स्वप्नाच्या दिश्टींतलो दिश्टीच्या सृष्टींतलो शिवर